येवकार आमच्या सगळ्यांनीच गोंयकारांक हांव गितेश गांवकर सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP मेंबर तसोच CEC मेंबर. MLA विरेश बोरकर हो आयज पार्टीचो RGP पार्टीचो मेंबर तसोच MLA उरलेलो ना, ताका CEC कमिटीन टर्मिनेट केल्लेलो आसा. आयज MLAन आपले जो पावर ताका जो MLAचो पावर मेळ्ळो तेजो मिसयूज केल्लेलो आसा. जी पार्टी आमच्या RGP पार्टीचो मिसयूज केल्लेलो आसा. तसोच पार्टी टेक ओवर करपाची ताणें प्रयत्न केलेलो आसा. आयज जर तुका खरीच जर पार्टी जाय आशिल्ली जाल्यार आमकां सांगपाचें आनी आमी रेडी आशिल्ले तुका पार्टी दिवपाक. जेन्ना आमचे CEC मिटिंगे जाताल्यो तेन्ना आमी तुका इवन तुका सांगलेलें, तुका जर प्रेजिडेंट जर तुका जावपाचो आसा सांग म्हणून. आमी रावल्ले तुका. इवन मनोज सुद्दां सांगलेलो जाल्यार मनोज सुद्दां रावल्लो रिजायन जावचे पयलीं की तुका प्रेजिडेंट जाय जाल्यार आमी दिता, आमी पार्टी घे तूं तुका दिता आनी आमी भायर सरता म्हणून. तेन्ना रावले पूण तुका तेन्ना तूं ओगी रावलो, तूं मिटिंगे अटेंड करनाशिल्लो. तुवें इतलें सगळें चिंतच्या पयलीं इतलें करच्या पयलीं मात तरी चिंतपाक जाय आशिल्लें. आयज तूं रातचो येता आनी जे आमचे हेड ऑफिस आहा पणजे थंय येवन सील मारता. रातचो 2 अडेचांक येवन सील मारता. अरे तें ऑफिस तुजें एकट्याचें न्हू, ना जाल्यार तुमच्या सांत कॉन्स्टिट्युएन्सीचें न्हू. हें फूल आमचे नीज गोंयकारांचे, जे नीज गोंयकारांनी आपलें सॅक्रिफायस दिल्लें आसा, आपलो पयसो घातलेलो आसा, आपलें घाम गळयल्लो आसा. तें इतलें करून तें आमचें ऑफिस उबें केल्लेलें आसा. आनी हें आमचें सगळें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे रेवल्युशनरीस्ट आसा, जे क्रांतिकारी आसा, तेंचें ऑफिस हें. तूं एकटो देवन MLA जालो म्हणून तूं एकटो देवन थंय सील मारता आनी आपली दादागिरी करता. तसले गद्दारी नाजाल्यार तसले फटिंगपणां आमी चलोवन घेवपाचें ना. आयज मनोज हो आमचो प्रेजिडेंट मनोज परब जो आशिल्लो हो आयज तुका लागून सोडून गेला. तुजेर खूब विश्वास दवरतालो तो, तुजेर खूब होप आशिल्लो ताका. जो आमचो तेन्ना आमी म्हणटाले आमचो आमदार पूण तुवें तो आमचो आमदार म्हणपाची आयज लायकी दवरलेली ना. आयज मनोज अक्षरशा रडोन गेल्लो. तेन्ना तरी मात तरी चिंतपाक मात तरी दया येवपाची तुका. तेन्ना आमी सांगलेलें विश्वेश रेडी आशिल्लो मनोजा कडेन वचपाक, पूण तुका चड घमंड आशिल्लो न्हू रे. आपूण हें आपल्याक तुमी जे डॉक्युमेंट्स दिले ते आपल्याक दिया, मागीर आपूण चिंत्ता वचपाचें ना काय ना तें वचपाचें आसा काय ना तें. आनी तुकाय मनोज येयल्लो नाका जाल्लो. कित्याक मनोज येयल्लो जाल्यार तूं आयज ही जे ऑफिसाक सील मारता नाजाल्यार आनी कितें पार्टीक टेक ओवर करपाची हे प्रयत्न हे करपाक फावचें नाशिल्लो. आयज खरें वायट दिसता विरेश, खरेंच वायट दिसता. आयज तुवें आमचे भुरग्यांचें जे सॅक्रिफायस आशिल्लें, जे भुरग्यांची स्वप्नां आशिल्लें 2027 इलेक्शनाची, ती तुवें सामकी भुरग्यांची स्वप्नां थंय स्वप्नांत उरलेलीं आसा. भुरग्यांनी कितले आशा धरलेली, भुरग्यांनी कितलो होप आशिल्लो, पूण आमी आमचो होप सोडपाना. ही जी RGP पार्टी आसा ही अशीच चालू रावतली आनी आमी फूल सगळे भुरगे प्रयत्न करतले की मनोजा हाडपाचे आनी आमी मनोजा हाडटलेच. कित्याक मनोज ना जाल्यार ही पार्टी ना. आयज कळोन येता जेन्ना आपले एक फॅमिली जो बापूय आसता आनी हो मनोज आमचो RGPचो बापूय. आयज जेन्ना घरान जेन्ना बापूय ना तेन्ना कळटा घर कशें तें. आयज सगळें RGP घर जेन्ना सुनसान जाता बापाय शिवाय, तशें आयज RGP पार्टी सुनसान जाल्लेली आसा. ताका लागून आमी फूल आमचे प्रयत्न करतले मनोजा हाडपाची. आनी तूं आतां फ्री जाल्लो आसा, तुका जाय ते पार्टीन चल आतां. आनी आमी तुका कांयच विचारपाना आनी तुज्या आनी आमचो कांय संबंद ना. देव बरें करूं.